आमचे जे बाकीचे 39 मेंबर असतात जाणी मूक संमती दिल्या एक प्रकारे याका तांकां हांव प्रश्न विचारता आनी तो विचारता म्हाका तो भंय दिसपा जाता की हांव सदांच सांगत आयला म्हाजी लागणूक म्हाज्या भाशे कडेन आसा म्हाजी आवय भास म्हाजी मातृभाशा ही म्हजो देव आनी हेच्या पयलीं हेजो व्हडलो दुसरो हायकमांडांनी म्हाका तरी कोण लागचो ना हांव झगड पडलो हांवें खूब गंभीरपणान विचार केलो म्हज्या घरा जवळ 5 दीस ह्या विशयाचेर हांव चर्चा करता म्हजो बीपी वाडलो हरशींच म्हाका थोडो हाय बीपी आसा पण डेली वखदां घेवची पडटा अजून सुद्दां म्हजो बीपी 180च्या वयर आसलो घरा चर्चा जाली हाजेर चर्चा जाली तेन्ना म्हज्या बायलेन म्हाका सांगलें आपूण तुका सांगता बायल म्हणून ह्या मुद्द्याचेर खुलेपणान तुका जर देवपाचें आसा रस्त्याचेर तूं देव कितेंय सोडचें पडलें तरी उपकारता पेन जेवन दीस काडया पूण निमणो पयलीं हो प्रश्न मी अंताक लावया ह्या प्रश्नाची सोडवणूक करून घेवया सर म्हजी भुमिका हांव सरकारची वकिली करपाक येवना पण त्याच बरोबर कांय गोष्टी मनोहर पर्रीकराचेर दोशारोप करतना सुद्दां कांय गोष्टी आपल्या लक्षात येना त्यो कांय गोष्टी लक्षात